आयचो दीस स्पेशल आसा, तर फुडले 90 सेकंड जस्ट वेट अँड वॉच. निसर्गाच्या सानिध्यात जर तुमकां टायम काडूंक मेळटा आसत तेन्ना मुद्दाम टायम स्पेंड करात. विकेंड सगळो स्ट्रेस एन्झायटी विल बी बॅक टू नॉर्मल. आज आमी वतात बायोडायवर्सिटी पार्क मोल्यान. चलात तर या म्हज्या बरोबर. तुमकां ना लागची कसलीच एंट्री फी. सादो तुमचें नांव आनी डिटेल्स दिले की एंट्री जाली. हांगा खुबश्यो सेल्फी पॉयंट आसात. भुरग्यांक खेळपाक बरोचसो जागो आसा. वुडन ब्रिजीस आसात, वॉच हावजीस आसात, मेडिसिनल झाडां, बटरफ्लाय गार्डन, प्लांट्साची इन्फॉर्मेशन हांगा तुमकां मेळटा. तर आमी पयलीं गेलीं हे वॉच हावस पळोवपाक. 12 वर्सांचे सकयल आशिल्ल्या भुरग्यांक हांगा वयर चडपाक अलाउड ना ड्यू टू सेफ्टी इश्यूज. हाजेर वयर चडून हांवें ह्या निसर्गाचो टॉप व्यू घेतलो. पळयात काय बरो आसा. वयल्यान दिसताली ती ग्रीनरी, तरेक पक्ष्यांचे आवाज येताले. चारी वाटेन शांतता. हाणें ह्या धांवपळीचें जिवन शांत जाता कशें दिसतालें. थंयच्यान देंवपाक लागले तेन्ना सकयल देंवतना आमकां सडनली एक बिबटो दिसलो. थोड्या वेळान समजलें की हो गोंयच्याच एका कलाकारान केल्ले हे स्टॅच्यू. मागीर आमी पळयलें तें हें बटरफ्लाय गार्डन. इतल्यान आरवाक दिसलो हो एडवेंचरस प्ले एरिया. भुरग्यांक हो निसर्गाचो अभ्यास पळयता पळयता जेन्ना खेळपाक मेळटा तेन्ना भुरग्यांक आनीकय मजा येता. तरेक अश्यो एडवेंचरस आनी क्रिएटीव गेम्स आसात थंय भुरगीं हांगा एन्जॉय करूं शकतात. पळयात. भुरगीं मोबायल घेवन बसता धरली कारण तांकां दिवपाक आवय बापायक टायम ना. विकेंड मुद्दम टायम काडात आनी हांगा भुरग्यांक हाडात. निसर्गा बरोबर शिकता शिकता खेळपाकूय मेळटलें. आवय बापायक जाणट्यांक तांकांय हांगा हाडात. थोडीशी फिजिकल एक्टिविटी सुद्दां जातली. ह्या निसर्गाचो अनुभव घेता घेता मेंटल पीसूय तांकां मेळटलो. ह्या हवेन एक दुसरीच मजा आसा. तुमी मुद्दम येवन ह्या नेचराचो आनंद घ्या. थोडे थकतकच आमी बी अशे हट्स केल्ले आसा तातूंत बसले, हांगची म्हायती घेतली आनी परतीचो आमचो वचपाचो प्रवास चालू केलो. चला तर वता वता हांगा थँक्यू म्हणून आमी भायर सरली. चला लेट्स गो. तुमकां जर व्हिडिओ आवडला आसत तर तुम्ही लाईक, शेअर आणि फॉलो जरूर करा. चला तर.